हॅलो एवरीवन, कशी आहे तुम्ही सगळी? सगळी बोर असतो ना. आणि आज आमगे व्हिडिओ लेट स्टार्ट करता कित्याक लेट जाले. रात बरे वार मारताले, गिरां दिसताली, न्हिदू पण आली, तो उठून बसताली. पण असं लेट जालें सकाळी उठपाक. सो आतां रांदपाकूय लेट स्टार्ट केला. आनी चोय आमगे कितको पातपणस निर्पण कितको पटाय ते जायत जाताय पूण अशें करून पटाय. आनी वेदरूच हे तुमी सायड पड्डा हे आहा क्लाउडी आनी रांदपा येतले आमी नुडल्स करताय दाखयत तुमकां. वेजिटेबल कातता कॅरेट आनी चडशे कातून दवरलाय. आमगे नूडल्स जाले बॉयल करून वेजिटेबल फ्राय करपा वयता. अच्छा वेजिटेबल जाला आमगे काचून अच्छा कॅरेट कॅप्सिकम आनी फ्रेंच बीन स्वता फ्राय करता. नूडल्स सेम नूडल्स बॉयल केलो ते चांडी हांवें तेल घायलें आनी सेपरेट कॅरेट मागीर फ्रेंच बीन आनी कॅप्सिकम सेपरेट फ्राय केले. हांवें ते वेजिटेबल फ्राय हांवें रांदनीर केलोले सो दुरा लागून हांवें ते भितर हाडले आनी मिक्सिंग केलें. तितून हांवें एग फ्राय केलो तो घायलो आनी बरें मिक्स केलें. बसताय ये तुमी जेवपा ये सो जेयता आनी मागीर मेळटा तुमकां. आतां नाला उडो आनी हें करूं ना, शूट कांय करूं ना, रेस्ट घेयलो मातशें. आनी म्हाका उडासूं ना ते चोण फुगूंक गायलोली हांवें सो हांव ती भाजी कोता. सोक करून दवरलेले ते ग्रीन पीस आनी वेजिटेबल बॉयल करपा दवरले. आनी एक सायडीन पॅना ऑयल टोमॅटो ऑनियन चिली घालून बरें फ्राय केलें. तितून जिंजर गार्लीक पेस्ट घायलें आनी जिरा पावडर आनी कोरिएंडर पावडर घालून बरें मिक्स केलें आनी थोडेंशें उदक घायलें कित्याक पावडर मसाला न्हू मिक्स जावपा जाय. मागीर बरें स्टर केलें आनी मातशें ड्राय जावपाक. टोमॅटो ऑनियन बी फ्राय केलो ते हितून तेजो पेस्ट केला. कुकर जालें चणे सगळे बॉयल जाले. हितून आतां ऑयल घाता. करी लिव्स आनी तो पेस्ट केला तो घाता. सो बॉयल येयलें तेका सो आतां आमगे चणे बोला ते घात तितून. तितून जाय जाल्यार मॅगी उडोवपा जाता नाजाल्यार सॉल्ट तें घालपा जाता. भाजी रेडी आहा. मातशें बॉल येतरी हांव मागीर बंद करता तेका. भाजी रेडी जाली. आनी भाजी हांवें नाल्ल घालना सोय घालना विदावट सोय केली ती हांवें. आनी समज इमगे रेसिपी तुमकां लायक जाली जाल्यार नुडल्सांची आनी भाजी रेसिपी लायक जाली जाल्यार तुमी लायक कराय, शेअर कराय आनी सबस्क्रायब कराय.
टिल देन बाय, टेक केअर, मोग आसूं.